बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. सुरवातेक गीत घेवया U33 जोयतिवंत आमचो देव. Baba boinino eya Diacha baski bokta Sogli boro boruku Tario peta tor Krista Zoiti pontam co Dev soy Soy Jesus, soy Jesus, soy Zoy ti pontam co Dev soy Soy Jesus, soy Jesus, soy आयच्या ह्या 5व्या नोवेनान आमी मानसीक गोरचेक सांपडलेल्या पासत मागता. आमचो समाज कुडीचे पिडेक तर सांपडलाच, पूण तेच बरोबर मानसीक पिडा पासून वाडत वेता. स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंग्जायटी, फियर, ट्रॉमा. कुडीच्यो पिडा तरी आमकां दिसून येतोच, ताचो इलाज आमी रोखडोच सोदून काडटा. पूण मानसीक पिडेचो इलाज भोव अवघड. तरी आसतना बोरवोसो आमकां हाचेर जोयत व्हरूंक आदार करता. पाप साहेब बागेवन ज्वाव पावल दुसरो अशें म्हणटा. क्रिस्तान मनशा कुळाचे सगळे कश्ट आपणाचेर घेतले, मानसीक कश्ट पासून. कित्याक हे मानसीक पिडेक सांपडलोलीं आपले कश्ट जेजूच्या सोडवणेच्या कश्टांक एकवटायतात. तर आयच्या दिसा मानसीक गोरचेक सांपडलेल्या पासत बागीवंत आलेशाच्या मजतीन ताचे पासत आमी मागता. भाग्यवंत आलेशाक मागणी. सर्गीच्या बापा तुका आर्गां आनी दिनवास. सांत आलेश आमकां सगल्यांक तुजें व्हडलें दान आनी स्फूर्ती. आमचे फिरगोजेचो आस्कारी करून तुवें ताका आमकां दिलोय. तुजे मुखार आमचे पासत तो विनोती कोत्ता आनी राखता म्हूण आमी तुका आभारी. तेच बरोबर तो आमकां स्फूर्ती आनी वाट दाखोवपी. साद्यापणान जियोवन ताची गिरेस्तकाय तूं जालोय. कालतो जावन तुजीच खोशी पाडली. दुबळ्यांक आदार दिवन आपले रून काळीज मोन दाखयलें. अशें करून तो जेजूचो नीज गोवाय जावन भाग्यवंतपणाच्या पांवड्यांत चडत आनी वाडत गेलो. आमकांय बी ताच्या पावलांनी चलूंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक आदार दी. ताचे मजतीन हो उपकार आमी मागता. हांगासून तुमच्यो गरजो सांग. आनी तेच बरोबर सगल्या मानसीक गरजेवंता पासत मागता. हेंच प्रार्थन तुका कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मागुया. फिरगोजीच्या जोम्या पासत लेजो मारी आनी SSVP. तशेंच मागुया ह्या वाड्यां पासत विराबाट, कुंबोर्दा, राडोय, फोंडेगाल, कावाटी, शिंदोळें. ओगीपणान मागुया.
आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सोर्बेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सोदो, आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. भाग्यवंत आलेश आमचे पासत विनवती कोर, क्रिस्तान आमकां बासयला ते फावो जावच्याक. मागुया. पाप साहेबाच्या इतेसावा पासत. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सोर्बेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्ट्रिया मोदें तूं सोदो, आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वडार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. भाग्यवंत आलेश आमचे पासत विनवती कोर, क्रिस्तान आमकां बासयला ते फावो जावच्याक. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसून, आनी तुमचे सवे आनी आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. शेवटाक गीत गावया भाग्यवंत आलेशा. Bogita Sandales Bhagivata Tu Sarga Raja Sasnak Sukh Bogita Amche Pasu Gun vinoti ko amche paso